Jesu Krista Undiaru pali punasya Namo Namo Jesu Krista Sacramentantam karakcha Surgin so Dev to amka melong raula Dev poli pon tuve undia chiru ketlam undia vainaryu tuam chekan zatan आमच्या मोगान बर तुकाच तू समर्पिता नमो नमो जेजू ख्रिस्ता उंड्यारू पाली पोनास्या नमो नमो सडवंदारा Sacramentantam karakcha जिनियेचे सुख तुका सांगो खायल्या तुझे तन पुसवून आशिवून गारावल्या ये जेजू ये आमकां मेळोंक तू ये तुझे कृपेचे देण्या बांडा येवगे नमो नमो जेजू ख्रिस्ता उंड्यारू पाली पोनास्या उंडो नमो जडवंदारा Sacramentantam karakcha Lagi sertau somya saktau tuji godsa Tuje sangi rao visatau jinye kodsa Santu satavami gevun tuje darshan साक्षी तुका आम्ही तुझ्या पवित्रशन नमो नमो जेजू ख्रिस्ता उंड्यारू पाली पोनास्या नमो नमो सडवंदारा Sacramentantam karakcha Namo Namo Sadvandara We welcome you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah.
Hallelujah, Jesus. Namo, Hallelujah. Namo, Sudwandara. आमच्या संगत आयला इसोम्या त्याच दिसा Sakramentantankarakcha. तुका पळय म्हज्या देवा म्हज्या साईबा आणि तो तोमास वक्तदारान तुका फक्त तरान तुका वळखोंक शकलो मात्र विश्वासान तो भरलो दिस मारता तुका ताणें गेले तेदळा म्हणा लागली म्हाका कळीत आसा सोम्या तूं जावन आसा जिवीत तूं जावन आसा पुनर्जिवीत आणि तसो सांत पेद्रो म्हणा लागलो त्या वेळा हांव तुजो वर्तदारान मोग करता सोम्या आणि हांव जाणा तूं जिव्या देवाचो पूत आणि तूं जिवंत जेजू आमच्या मदत सो देव तू आमकां मेळोंक रावला देखून तुवें उंड्याची रूप घेतला उंड्यार रोयणारे तूं आमची खाण जाता आमच्या मोगान बर तुकाच तो समर्पिता नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्यार पालिपोनाच्या नमो नमो सडवंदारा Sakramentantankarakcha. आमचे तकले भागवया मोगाच्यानो दर विक्षा करो जेजू मुखार आमचे तकले भागोवन ताका आराधन करया ताका नमस्कार करया ताका वंदया नमो नमो जेजू क्रिस्ता म्हणून आमी गावया बापाक नमन करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता पुताक नमन करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता आत्म्याक नमन करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता हर गान तुका समय जेजू ग्लाब तुका समय जेजू वंदन तुका समय जेजू आराधन तुका समय जेजू महिमा तुका समय जेजू वरती पदवी तुझी जावन आसा समय ह्या वरत्या आराधना वेळार आमी संपूर्ण तरां तुका समर्पित करता आमचे जिणे आमचे सगळे आटे विटे तुका दिता हांव समय आमचे उरयल्ले सगळे कश्ट वळवळे तुका दिता हांव समय आमच्या संवसाराची पिडा तुका दिता हांव समय सगळे आमचे समर्पण आमी करता हांव समय आमकां तुज्या वर्त्या दिश्टीन पळय आमकां जाय जाल्यार बरेंपण दी ह्या संवसारात सगळें बरेंपण दी सोम्या हालेलुया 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 तेत सोम्याक उंड्या मारिपात आसच्या जेजूक आमी पळोवया जेजू आमच्या मुखार आसा आमकांच तो पळयता उंड्या रुपार ताचें हजरपण आमच्या मदें गायल्ल्या ह्या मनशा कुळाक पिडेस्त ह्या परिगतींत ह्या परिस्थितींत
वद्दडच्या हर एका लोकांक जेजू आज बरें करूंक आयला. असो जेजू ह्या संदिग्ध परिस्थितींत आमकां हात लायतलो, आमकां पायतलो आनी आमचे सगळ्यांची पिडा तो गुण करतलो. कोणाच्या कडेन घरांनी तो जायगी, कोणाच्या कटल्याच बगलेक तो जायगी, कोणाच्या पिडेंत, कोणाच्या कश्टांत, कोणाच्या वळवळ्यांत, कोणाच्या कळवळ्यांत हाक मारतात गे तांकां तो पायतलो. जेजू तूं आमकां सण घालिनाय, खंडीत जावन आमकां सण घालचो जेजू तूं न्ही, आमकां बरो करूंक तूं आयलाय. आनी असले जेजू सांगता आमी आसतना आमी जेजूची जिवन पळयलें जाल्यार मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, जेजू हर एक पिडेस्ताक पळयतना ताचें काळीज मोवाळटलें, ताचें काळीज खणवळ्यान भरतलें, ताच्या काळजांत एका तरेची दाळाय दिसोन येताली. आनी असली दाळाय आनी खणवळाय आनी मोवाळाय जेजूची ताणें दाखयल्ली जावन आसा. वॉंजलिस्ट म्हणटा जेजू खंय सकडी गेलो गी ताची दिश्ट पिडेस्तां वयर कंसल्ली, ताची दिश्ट निर्गतिका वयर देदेच पोर जावन खंतीन बुडन आसल्या वयर ताची दिश्ट ताणें घाल्ली जावन आसा. आनी तो जेजू आज ह्या परिस्थितींत आमच्या मदगात आसा. ही परिस्थिती आज गायेल्या, दुखेल्या, संपून तरान देदेस्पोर जाल्या असल्या परिस्थितींत जेजू आमकां आपयता आनी आमकां बरो करूंक तो सांगता. आनी असले बऱ्यापणांत जेजू आमकां आपयत आसतना आमी ताचे सांगता सदांच एक जावन जियोवचें जावन आसा. मार्काचो वंजल अध्याय 1:40 वळींत पिडेस्तेकलो जेजू लागीं आयिल्लो आनी तो म्हणा लागलो, जेजू तुजी खुशी वय जाल्यार तूं म्हाका गूण कर, तुजी खुशी वय जाल्यार म्हाका तूं नितळ कर. आनी जेजूक ताचे वयर जायती बिरमत भोगली, मोळाय भोगली, खणवळाय भोगली, दाळाय भोगली. आनी त्या वर्त्या मोगांत जेजू ताका वचून लागीं रावून ताका आपुण म्हणा लागलो, म्हजी कशी जावन आसा, तुवें बरें जावचें, तुवें गूण जावचें. आज आमी पिडेस्त जावन ह्या परिस्थितीन आसतना जेजू आमकां आपयता त्याच बरेपणाक. जेजू तुजी खुशी वय जाल्यार ह्या संवसारांत आयिल्ली पिडा ह्या सगळ्या भुरग्यांक गूण कर, नितळ कर. तांच्या कुडींत आसले, तांच्या मोतीन आसली, तांच्या त्या भितर सगळ्या शिरशिरांनी आसली पिडेची कणां काण उडय सोम्या. त्याच पिडेस्ताच्या उतरांनी आमी सांगता, तुजी खुशी वय जाल्यार आमकां गूण कर. आनी तुवें म्हणलें आसा म्हजी खुशी जावन आसा, तुवें गूण जावचें. आनी तेंच आज जेजू आमकां हर एकल्याक सांगता, त्योच जेजू आमकां सांगता, म्हजी खुशी जावन आसा, तुवें गूण जावचें. म्हजी खुशी जावन आसा, तुवें बऱ्या भलायकेक पावचें. म्हजी खुशी जावन आसा, तुवें संतोशान आसचें. त्या देखून जेजू म्हणटा आमकां वांजलांत, म्हजो संतोश तुमचे थंय भरपूर जावच्या खातीर हांव आयिल्लो जावन आसा. तर सोम्या तुज्या समर्थे वयर आमकां भरवोसो आसा, आमकां पात्यणी आसा. तुजी सगत वर्ती म्हण आमकां कळीत आसा. असाध्य म्हणल्यार तुका कांयच ना म्हणलें सयत आमकां कळीत आसा. आनी असल्या वखदां आमी तुजी मोगाचीं भुरगीं तुज्या मुखार आसा. हांव सोम्या मागता, हांव सोम्या खालतेपणान आमी तुज्या लागीं विनंती करता. हांव सोम्या असले वर्ते दिन वचण्याचो वेळ तुवें आमकां दिलाय. वखणी महिमा तुका पावो सोम्या. कित्याक तुवें खुशी वय जाल्यार म्हाका कळीत आसा, तुवें खुशी वय जाल्यार तूं म्हाका गूण करतलोय. तुजी खुशी वय जाल्यार म्हजे आयिल्ले कश्ट निवारतलोय. तुजी खुशी वय जाल्यार म्हजी दूख तूं पुसून काडतलोय. तूंच पुरो सोम्या म्हाका, तूंच पुरो. तूं सोड म्हाका दुसरो आसरो कोणूच ना सोम्या. तूंच म्हजो आसरो सोम्या. तूंच म्हजो हिरो. म्हाका दुसरो हिरो ना. ह्या संवसाराचे हिरोगिरी कांयच वैद्याची न्ही मोगाच्या. जेजू तुज्या हिरोगिरी प्रमाणे सगळें जाल्लें जावन आसा. तूंच म्हजो हिरो, म्हाका दुसरो कोणूच ना. आनी तुज्या सांगात हांव आसतना सोम्या म्हजो आसरो तूं. गावया गीत.
तूच म्हजो आसरो आम्ही तूच म्हजो आसरो तूच म्हजो राखणदार तूं म्हजो मोगाळी मोगाळ इश्ट आमकां मेळ्ळो जावन आसा तूं जेजू म्हजो आमचो देव देव. तूच म्हजो आसरो तूच म्हजो राखणदार तूच म्हजो मोगाळी तूच म्हजो सगळ्या काळजांत तुका आराधन देव सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजी रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा परत आम्ही गावी हांगा वासा हांगा वासा जेजू हांगा वासा जेजू हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा आमी दिसता ह्या वेळा जेजू आमकां वळोन आसा मोगाच्यानो तो आमचो गोळी जावन आसा तो आमकां दिता पुसवण जायतीं जाणां मरण पावल्यांत आमच्या मोगाच्या आमच्या कुटुंबान मरण पावल्यांत ह्या कोरोना पॅन्डेमिका देखून कितलीं जाणां मरण पावून ताका सारकी माती दिवंक आमकां साध्य जावना ते आमचे कळवळे ते आमच्या भितरले भितर ते जावचे दूख आज जेजू आमकां पुसवण दिता आनी तसो आमकां तूं म्हजो गोवळी तूं म्हजो भुस्वंदार तूं म्हजी गुसवार तूं म्हजो देव सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजी रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा सोम्यो हांगा हांव आसा सम्या जायते फुडें हांव तेच्या हांव पयस गेला जावंक पुरो सम्या बदकेणेन आमी चुकल्या जावंक पुरो सम्या आमी बदकान पडल्या जावंक पुरो सम्या जायते फुडें आमी बदकां करता आसतना आमी तुका विचारल्या सम्या असल्या वेळार तूं आमकां सोडिनाय तूं आमचो रक्षक बळवंत रक्षक आमचो सोडवणदार आमचो राखणदार आमचो शिकवणदार आमच्या जिविताची सगळी घटाय तूं सम्या तूंच आमचो सोडवणदार तूं म्हजो सोडवणदार तूं म्हजो शिकवणदार तूं म्हजी घटाय तूं म्हजो देव सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजी रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा
जेजू म्हणजे ते काढणोडे म्हणजे ते असले वळवळे काढणोडे म्हणजे ते असले दूध काढणोडे म्हणजे ते असले वाईट सवय सगळे काढणोडे दोन माझा आस्त्रो कवी आम्ही परत दोन माझा आस्त्रो तू मोजो आस्रो तू मोजो हिरो तू मोजो मोगळी तू मोजो देव आराधना वर्तदाराने सगळ्या काळजांत आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुझी रूपळे जगता सगळ्या सक्तीन तुझी सेवा करता अंगा आवाजा काळी तुझे कोड तुझे अंगा आवाजा जेजू अंगा आवाजा जेजू समर्पण तुका करता समर्पण करा आणि म्हणा अंगा आवाजा जेजू कोळे जेजू मका हांव तुझे भुरगे आणि भुरगो आणि म्हाका जाय जाल्यार बरें पण दे सम्या खंडीत जावन तूं दितालो म्हणले बत्तेडी म्हजी जावन आसा ओ संदेश देव आमकां दिवन आसा हो संदेश हर एकला की देव ह्या वेळार दिवन आसा हा संदेशांत आमकां कितें आसा तुजी सकत देवा आमकां तूं दिताय देवाच्या त्या काकूच्या त्या खळसांतान वळटा ती मोवळाय तूं आमकां दिवन आसाय इसाया प्रवादीच्या ग्रंथांत अध्याय 65 वर्ड 24 आमकां देव असें सांगता तुवें आपोवच्या पयले हांव तुका जाप दितालो तूं उलो नासतनाच हांव तुका आयकतालो तुवें आपोवच्या पयलेच हांव तुका जाप दितालो तुवें उलो नासतनाच हांव तुका आयकतालो त्या वेळार हो संदेश दिवन आसा देव सौम्या आल्फ्रेड दुल्सिन लिशल विवान क्लॉडी मेलिटा नायशिल तुवें उलोवच्या पयलेच तुजो थाळो हांव आयकतालो तुवें आपोवच्या पयले हांव तुका जाप दितालो तुवें आपोवच्या पयलेच हांव तुका जाप दितालो म्हणटा आमचो देव आनी देव म्हणटा भिये नाका तुजो ताळो हांवें आयकला तुजो ताळो हांवें आयकला उलो मार संदीप विनोला रीटा अश्विनी बेरल देवा गुलो मारतना तुजी पिडा गुण जाता तुजे कश्ट हळू जातात तुजे अनवारां निवारतात तुजी खंत बेजराई देदेसपरपण नापैस जाता उलो मार देवा खंडीत जावन तो तुका आयकता जो असो म्हणजे 11व्या अध्यायांत आमी पळयलें जाल्यार जेजू त्या बेतनींत आसतना मरी आनी मार्ता जेजूक मेळोंक मुखार आयिल्ली आनी ह्या वेळा जेजू ताची मोवळाय दाखयता मोवळ्ळो तो कळवळ्ळो त्या कळवळ्यानी दुखान ताच्या दोळ्यांत जावन भायर आयली आनी ह्या वेळा लाजर तसो खरो इश्ट मरण पावल्लो ह्या खातीर तो खंतींत बेजारांत कळवळटा जेजू आज आमच्या पिडेंत कळवळटा जेजू आमच्या दुखेन कळवळटा तुज्या कश्टांनी जेजू कळवळटा जेजू मोवळटा आनी म्हणटा हांव आसा म्हज्या मोगाच्या भुरग्या भिये नाका उलो मार म्हाका उलो मार त्याच देवाक उलो मारलो तूं आज जेजूक उलो मार आनी खंडीत जावन जेजू तुका आयकता लाजरान त्या मरणांतले उठचे तर मार्तान सांगचें पडलें तूं म्हाका कळीत आसा तो त्या 11च्या दिसा उरतालो आनी त्याच वेळार जेजू म्हणटा हांव जावन आसा जिवीत आनी पुनार जिवीत आनी लाजरान उठचे तर शिळा त्या पणात लोटीचे पडले आनी मनशाचे थंय वावर जाय पडलो त्या खातीर जेजू म्हणटा ती शिळा लोटा आनी आज तुवें उलो मारता आसतना खंडीत जावन जेजू तुजें उलोवण आयकतालो तुजो ताळो आयकतालो कित्याक तो म्हणटा तुवें
म्हाका उलो मारल्यार खंडीत जावन हांव तुवें विसरलें दितालो कित्याक तीच बसवणी ताणें मार्काच्या वांजेलान आमकां दिल्ली जावन आसा. मार्काच्या वांजेलान जेजू म्हणटा जो कोण बावडटात म्हजे नांवी कितेंय विचारता जाल्यार ताका हांव दितालो. कोण करचो जेजू आमकां बरोवसो आसा तुजे वयर. तो खंडीत जावन आमकां सण सोडचो नाय. आमच्या भाव भयणीक आयली पिडा ह्या पॅन्डेमिका देखून आमी जायते कश्टल्याव ह्या पॅन्डेमिका देखून आनी आमकां जायते पिडा आयिल्ली कश्ट आयिल्ले दूख आयिल्ले आमकां कळीत आसा जम्या हे पॅन्डेमीक तूं गूण करतालोयच कित्याक तुका आसा ती सकत तूं कडी पळयताय. आमच्या भाव भयणीक आदार दी सम्या तांच्या त्या आस्पत्रांत काटल्या लागीं तूं राव तांकां जाय जालो आदार दी तांकां पाव आनी आमी तुजी भुरगीं खंडीत जावन तुजो व्हरतो मोग करूंक आशेता. तुजो हांव मोग करतां सोम्या तुजो हांव मोग करतां सोम्या. म्हज्या पांया तळा तुज्या पांया तळा हांव येतालो म्हज्या पांयाची मेटां तुज्या पांया तळा हांव हाडटालो. खंडीत जावन हांव तुका सण सोडचो ना सोम्या कित्याक तुवें जायतें बरेंपण म्हाका केलां सोम्या. आनी खंडीत जावन परत तेत दिन वासणेचे काळजान आमच्या बावडटांत आमी गायता तुजो हांव मोग करतां. तुजो हांव मोग करतां. तुजो हांव मोग करतां जेजू. तुजो हांव मोग करतां आतां आनी सदां. तुज्या पांयां तळार रावतलो वाटेन हांव चलतलो. तुजे संगी हांव गायतलो. हांव पाटी सरचो ना. तुज्या पांयां तळार रावतलो. तुजे संगी हांव गायतलो. तुजे संगी हांव गायतलो. हांव पाटी सरचो ना. पाटी सरचो ना तुका आर्गान येवको तुजो उपकार बावडो जम्या व्हरता जाल्यार तुवें गेल्या चड बरेपणाक हांव आर्गान दिता जम्या. तुजो उपकार बावडटा जम्या तुजो सदांच मोग करता तुका हांव आर्गान दिता. तुका हांव अर्गां दिता. तुका हांव अर्गां दिता जेजू. तुका हांव अर्गां दिता आतां आनी सदां. तुज्या पांयां तळार रावतलो. तुजे वाटेन हांव चलतलो. तुजे संगी हांव गायतलो. हांव पाटी सरचो ना. तुज्या पांयां तळार रावतलो. तुजे वाटेन हांव चलतलो. तुजे संगी हांव गायतलो. हांव पाटी सरचो ना. हालेलुया म्हणया. हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah.
हालेलुया हालेलुया रूपा वायलेट ग्रेसी सिल्विया मार्क संतोष रॉनी ज्योति विविटा ब्रिजित लॉर्ना वॉल्टी सिसिलिया देव ह्या वेळा आमका संदेश दिता कीर्तन 105 5वी ओळ कीर्तन 105 5वी ओळ आमका कितें सांगता आयकुया देवान केल्ल्या आश्चर्यांचो विस्मिताचो ताणें उजरल्या निर्णयाचो उगडास कर ताणें दिल्ली ती बसवणी तो सदां पाळटालो देवान केल्ल्या सर्यांचो विस्मिताचो ताणें केल्ल्या निर्णयाचो ताणें केलो निर्णय जावन आसा तुजो व्हरतो मोग करूंक म्हजो व्हरतो मोग करूंक तस देवाचो निर्णय आज आमकां सर्वांक दिता आनी म्हणटा भियेनाकात हांवें केल्लो तो निर्णय हांव संपूर्ण करतालो म्हणटा देव आनी हर एक लागीं ह्या वेळा मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आमकां जाय जालें तें बरेंपण तो दिता जेजूचें मांस आनी रगत सक्रमेंत ह्या सक्रमेंतांत ह्या वर्त्या सक्रमेंतांत आमकां ताणें केल्लो त्याग आमचे खातीर ताणें वरयल्लें तें रगत आमचे खातीर दिल्लें तेचें मांस हें खाण आनी जेवण आनी पिवण जावन आज परिवर्तन जालां आनी त्याच येवकारिस्तांत आमी एक जाता आसतना आमचे थंय नवो जिवीत नवो हुरूप नवो उल्हास उपजता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो कश्ट दिलें आनी वजन वयतलें न्हू भियेनाकात पिडेन आसलें न्हू जायत्या कुटुंबांनी दोगां तेगां चौगां पॅन्डेमिकाक वळख जावन थोडे ताचे की 30 जाणां वळख जावन आज कश्ट नासा तरी जेजू आमचे सांगता आसतना ताच्यान मांस आनी रगत दिल्लो सॅक्रिफायस केल्लो सक्रमेंताचो जेजू त्यागाचो रूपकार सेवेचो रूपकार जाल्लो जेजू आमकां परत आपयता आनी ताचेंच तें मांस आनी रगत ताणें त्या खालवार दोंगरार मरच्या पयलें निमाण्या जेवणार दिलें आमी वांजेलाद्वारे आयकव्या मार्काचो वांजेल chapter 14 verses 22 to 26 chapter 14 verses 22 to 26 ते जेवणार आसतना जेजून उंडो घेतलो आनी आर्गां दिता आसतो मोडलो आनी आपल्या सिसांक दिवन म्हळें घेया ही म्हजी कूड उपरांत ताणें कास घेतली देवाक आर्गां दिता ती तांकां वांटली आनी ते समेस्त तांतले पियेले आनी तांकां तो सांगी लागलो हे म्हजें रगत सल्लो तीर करता तें समेस्त मनशां पासत वारयलेलें सतत हांव तुमकां सांगता देवाच्या राजान नव्यान पियेस हे फुडें ताका म्हळ्यात रोस हांव पियोंचो ना हे म्हजें मांस हे म्हजें रगत म्हणलो जेजू आज आमच्या मदगात आसा जेजू एका दोळा त्या जेवणार तुवें आमकां मोड दिनातलें तर आज आमचें मोड पडिल्लें जिवीत बऱ्या तरान घडसोंक साध्य नातलें तुज्या त्या मोडिल्ल्या कुडीत हांव न्हू आज आमकां नवें जावं मेळटा सोम्या तुज्या वरयलेल्या त्या रगता जावन आज आमी जिवाळ जाता हांव सोम्या आमच्या हर एका शिराशिरांनी जायते जाणांनी बगुल्लें आसा तांच्या पिड्या वेळार तुज्या आमले रगताचो शिवर तांच्या शिराशिरांनी जाल्लो आसा एक नवो अनुभव सॅच्युरेशन मस्त सकयलेत आसतना व्हेंटिलेटर आसता आसतना उच्वास काडूंक कश्टात आसतना तूं थंय पावलोय आनी तांकां जाय जाल्यार बरेंपण तुवें हाडलें व्हेंटिलेटर आसल्ल्यांक ICUंत आसल्ल्यांक मरणाच्या तणीर आसल्ल्यांक तुवें फाटीं हाडलें कित्याक लाजराक तुवें मरणांतलो उठयलेलो जावन आसा सोम्या एक उतर सांग सोम्या तुजें एकच उतर पुरो सोम्या आनी ह्या वेळार सोम्या आमच्या सगळ्या पिडेस्तां खातीर एक उतर तूं सांग तुज्या तोंडा जावन एक उतर येवं दी बरी जावं दी म्हणो आनी तुजी खुशी वय जाल्यार खंडीत जावन आमी बरी जातले हांव आमकां
बरेंपण लाभतालें आमच्या सरपिडेस्तांक जाय जाल्यार बरेंपण दिवन आसाय तूं आनी कितें दितालो सोम्या आमी तुका आर्गां दिता हांव सोम्या आर्गां तुका जेजू आर्गां तुवें केल्ल्या सर बरेपणा खातीर तुजें मांस आनी रगत आमकां दिल्ल्या खातीर तुजें सक्रिफिसाचो सक्रामेंत आमकां दिल्ल्या खातीर प्रत्येक तरान सोम्या ह्या सक्रामेंतान तूं हजर आसता आसतना तुजें बरेंपण तुजें तें वर्तेपण तुजी मोवाळाय तुजी दाळाय तुजी कणवळाय तुजी काकूत तुवें आमकां यथेश्ट मापान मोगा बारीत त्या उंड्यान दिल्ली जावन आसा हो मोगाचो उंडो सोम्या तूं आनी तुंच हांगा हजर आसाय तुंच आमचे मोगार अस्तित्वान आसाय सोम्या तुजे लागीं मी मागता हांव सोम्या आनी ह्या वेळा तुवें केल्या चड बरेपणाक तुका आर्गां दिता हांव सोम्या ग्लाब आमी दिवचो देवाक जावन आसा जेजू आमी तुका ग्लाब दिता हांव सोम्या हांव हो गुलाब दिता जेजू हांव हो गुलाब दिता जेजू हांव हो गुलाब दिता जेजू म्हज्या काळजा हांव हो गुलाब दिता जेजू हांव हो गुलाब दिता जेजू हांव हो गुलाब दिता जेजू काळजा आर्गां दिता हांव अर्गां दिता जेजू हांव अर्गां दिता जेजू हांव अर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजा हांव अर्गां दिता जेजू हांव अर्गां दिता जेजू हांव अर्गां दिता जेजू काळजा हांव संतोष पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू म्हज्या काळजा हांव संतोष पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू काळजा हांव जय जय म्हणटा जेजू हांव जय जय म्हणटा जेजू हांव जय जय म्हणटा जेजू म्हज्या काळजा हांव जय जय म्हणटा जेजू हांव जय जय म्हणटा जेजू हांव जय जय म्हणटा जेजू काळजा हांव मोग करता जेजू हांव मोग करता जेजू हांव मोग करता जेजू म्हज्या काळजा हांव मोग करता जेजू हांव मोग करता जेजू हांव मोग करता जेजू काळजा आनी आमी सगळीं ह्या जेजूची भुरगीं जाल्या म्हाका ह्या वेळा आमी तशी भुरगीं जाता आसतना तो आमकां वर्तेतना राखता आनी सांबाळटा ताचें बरेंपण आमकां दिता ह्या वेळा मोगाच्या भावन आनी भयणीन जायती पिडा आमच्या मदत आसा पॅन्डेमिकांत आमी तरतरल्या जाल्यार देव आमकां चड सोडिना कित्याक आमचे पती न्ही ताचे वयर आमी उलो मारच्या पयलें तो तुजें जो आमकां सांगता हांव आसा तुमचें सांगता हांव आसतना भियोवची गरज ना म्हणटा तो सगळ्या ताचे सांग सगळ्या भुरग्यांक सांगलो सगळ्या पिडेस्तांक खणवळ्यान मोवळ्यान पळयलो जेजू तुजी आनी म्हजी पिडा आज पळयता आनी आमकां त्या व्हरत्या बऱ्या भलायके वर पावता सगळी पिडा मोगाच्या कोरोना जावं दी सगळ्या मोतीची जावं दी सगळ्या कुडीची जावं दी कसली भयानक पिडा जावं दी जांगपुरती पिडा एड्स पिडा जांगपुरती पिडा कॅन्सर ट्युमर पॅन्क्रियास डिजीज लिव्हर सिरोसीस फायब्रॉइड्स कसले सकडी नाक जाले ते पिडा आमच्या कुडींत आयल्यात की सांग पुरो आमच्या सगळ्या कुडींत एखाद्याची दूख वयता सकयल म्हणसर दोंपरागंडीची दूख जायते जाणांनी मागोवंक विसरलें जावन आसा मोतीच्या समाधाना खातीर मागोवंक विसरलें जावन आसा जायते जाणांची कामां जावनात जायते जाणांचे विजा कंप्लीट जातात विजा ते एक्सपायर जातात कितें करचें म्हणल्यार अक्लास थोड्यांची कामां वेचार आसात असल्या वेळार अक्लासान बोबमान तुजे लागीं आयले हांव सोम्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भर सोम्या हर एका भुरग्याक तुज्या पवित्र आत्म्याचो उजो घाल सोम्या तोच पवित्र आत्म्याचो उजो आमचे वयर देवय सोम्या आनी पवित्र आत्म्याचो उजो आमचे वयर देवता आसतना संपूर्ण तरान तूं आमकां वर्त्या मोगान भरतलोय आमचे रस्ते सक्कडी उणेपण लासून काड सोम्या आमकां ते असले आडकळी अडचण बांदपाच बांदड वायसक प्रभा जनसा जिवदाळी तांची कामां पिडेची ती पाळां कसले बियाचें तें वातावरण दुश्टकायचे कसले दिश्ट ती सगळी पयस काण लासून पयस घाल सोम्या आयज सोळा
जेच्या नावानं बरमयता कसली ती पिढा ह्या भुरग्यात आसा ती सगळी पिढा ह्या वेळा पयसरनी जेजू त्यांच्या कुडीत ती पिढा भायर येऊन जम्या ह्याच वेळा कसली ती वाईट सवय आसा वाईट सक्तेंत हातोडी भरल्यानंतर नाका जाल्यार पितीतपणा वचून वाईट सवयीचे गुलाम जाल्यानंतर तांचे वाईट सवय संपन्न तरान कान घालचो म्या त्याचं खातर घालचो म्या पयसरनी वाईट सवय आणि बऱ्या नव्या जिविताच्या वाटेक पावच्याक पवित्र आत्म्याचे देणे पवित्र आत्म्याचो उजो आमच्या काळजान देवदी गावया आमी पवित्र आत्मा येतो तुझ्या उजान पवित्रत्म्या ये तुझ्या काळजान पवित्रत्म्या ये तुझ्या ओजान पवित्रत्म्या ये तुझ्या ओजान पवित्रत्म्या ये मोजा पवित्रत्म्या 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 ये मोजा काळजान पवित्रत्म्या ये मोजा काळजान पवित्रत्म्या ये मोजा काळजान ये पवित्रत्म्या ये मोजा काळजान ये पवित्रत्म्या ये मोजा काळजान ये मोजा काळजान पवित्रत्म्या ये मोजा पिडेन पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या ये मोजा काळजान पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या ये मोजा कायडे पवित्रत्म्या ये मोजा कायडे पवित्रत्म्या ये मोजे पेडे पवित्रत्म्या मोजा पिडे पवित्रत्म्या उच्चा पिडे मोजा पिडे उच्चा पिडे Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. आशीर्वादित घेवंक जेजूची भुरगीं आमी तयार जावया. जेजूचो आमकां आशीर्वाद दिता. जेजू म्हणटा तुमी जावन आसात मोची तूं म्हजो मोगाचो भुरगो तूं म्हणजे मोगाचें भुरगें हांव तुका सण सोडचो ना तो बरो वचो तो भावार्थ दवरा मोगाचें न्हू आनी त्या आशिर्वादांत जेच्या व्हरत्या मोगांत आमी वांटेली जावया. Idiaboda sakramenta sastang naman kuruyam purvilyatya rupavo
novio riti adarya sulvonecha askat vishwa babatachi boldivya जशी बापा तशी पुता उल्हासानी स्तुतीचा पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्यात बसता तुका दोघांच्या स्पिरिता समसमी नावाडता आमेन. हे देवा विचेत सक्रमित काळ तुझ्या कष्ट मरण जोगडा तू आमकां सोडलाय तुझ्या वर्ते काकोचे मोवळाय आम्हा सर्वांक दाखय ह्या पॅन्डेमिकात सदांच आमकां निवा चड आनी चड मापान आमकां तुवें आनी तुझ्या मोगाच्या गोपान आमकां घे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन. जेजूचो आमचो बरवसो जेजू आमची पातयणी जेजूचो अखंड तरान आमकां आदार दिवचो ताचे आशिर्वाद आतां आमी घेवया.